Welcome back to Ingwa News. Shri Kamleshwar High Secondary School, Korgaon recently honored its alumni Bhavrat Mandrekar, principal and writer, and Sahitya Academy awardee Advat Salgaonkar. The event was held in the presence of Chairman Dashrath Gowde, Manager Venkatesh Ghodge, and Principal Jui Tali. आमचो असो एक प्रयत्न आसा अशें म्हणटा आनी आमकां विश्वास आसता की आमी जे काम करता तेन्ना आमी कमलेश्वराचें नांव घेता आनी फुडें सरता आनी ताच्या नांवाच्या विश्वासान आमकां आमचो प्रयत्न आसा की प्रयत्न आसा अशें म्हणटा हांव 100% शुअर सांगना 11वीचे जे भुरगे 11 स्टँडर्ड ट्रान्सफॉर्मर्स तांकां आमी प्रपोजल घातला लॅपटॉप्स आणि म्हाका दिसता एक 2 म्हयन्यान ते मेळपाक जाय अशी शक्यता आसा प्रपोजल घेवन आज आमचो दुसरो प्रयत्न आसा बऱ्यापैकी प्रयत्न आसा आनी ह्या प्रयत्नाक आमचा यश येतलें अशें म्हाका दिसता कितें आसता तेजी खबर एकदा हाती घेतल्या उपरांत म्हाजो एक फाटल्यान जावंक जाय सतत प्रयत्न करप आनी सतत प्रयत्नाक रावल्यारच ती कामां सक्सेस जाता आमी त्या दृश्टीन प्रयत्न करता आमची आतांची जी मॅनेजमेंट आसता की एज्युकेशन आनी स्टुडंट हांकां स्टुडंटाचें जें एज्युकेशन ताका पयलो प्रेफरन्स दिता बाकी सेकंडरी तितलो मागीर पयलो स्टुडंट तेंची स्कीम तेंची खबर करतना आमी स्टुडंट हो आमी आमच्या मुखार स्टुडंट हाका हाचो बेनिफीट कसो मेळोंक जाय हाजें एज्युकेशन कशें बरें जालें हाचो आमी पयलीं चिंतता आनी एक सांगपाचें म्हळ्यार की आतां आमची जी मॅनेजमेंट आसा त्या मॅनेजमेंटान बऱ्या क्वॉलिटीचे सगळे मेंबर्स आसात जे तेंची पोजिशन आसा सगळे बऱ्या क्वॉलिटी स्टुडंट्स तुमी तुमचें मन लावन स्टडी करपाचें घरांत हांगा तर शिकपाचें घराय बी मातशें बसपाचें आनी बरें मन लावन सारकें स्टडी करपाची आयज तर समाजांत खबरी आसात म्हाका दिसता ह्यो ज्यो कांय खबरी आसात कशें कितें अवॉयड करपाचें ताचे बद्दल म्हाका दिसता आमचे चीफ गेस्ट बरें उलयतले हांव ताचेर उलयना तरी पण तुम्ही ज्यो फॅसिलिटीज आसता त्यो फायदो घेवन तुम्ही बरें शिकचे आयज हांगा स्विमींग जाल्ल्यार दोगूय एक स्टुडंट ह्या हायर सेकंडरीचे अशें तुमी व्हडले जावचे पूण तरी केन्ना तरी मॅडम म्हणटात तुमी हांगा येवन मस्टेक केन्ना तरी फ्युचराक वयता वरी इतलेंच सांगता की बरें शिकात नांव बरें मेळटा नांव पिक्चर जाय तशें कांय ना समाजान नांव पिक्चर जाता अश्यो खूब खबरी आसा समाजान बरें करपाक त्रास जाता आपल्या घरान आसूं आपल्या शेजाऱ्याक आसूं आपल्या वाड्यार आसूं बरें करपाक खूब त्रास जाता वायट करपाक टायम लागना ते वायट करनाका बरें कितें तरी हांव गोवा बसता आसतना सुद्दां किंवा घरांतली सगळीं कामां करता आसतना हांव शिकून दाखयतलो आनी कितें तरी करून दाखयतलो आनी तेन्ना 10वी पास जालो 10वी पास जावन आतां कितें करपाचें चल आर्ट्साक घेवया आनी हांगासर पावया ह्या संस्थेत शिकता आसतना लायफांतले वेगवेगळ्यो गजाली लोक सांगतात तशें आमकां दाखोवन दिलें समीर सर हांव सराक सर कमी आनी म्हाजो फ्रेंड चड ना कारण सरान आमकां दाखोवन दिलें की बाबा शिकपाच्यो टॅक्निक्स कश्यो आसात कशा पद्दतीन शिकपाक जाय कशा पद्दतीन मार्क्स घेवपाक जाय आनी कशा पद्दतीन लायफ कवर करपाक जाय कारण सर एक शिक्षक आसून सुद्दां तो कशा पद्दतीन घरा वावरता कशा पद्दतीन आपलें लायफ स्पेंड करता एक मनीस म्हणून ह्यो गजाली हांवें तेन्ना पळयल्यो म्हाका याद जाता 11वीक जेन्ना आमी आसले तेन्ना रिजल्ट डिक्लेअर जाले काय प्रत्येक सेमिस्टराचे प्रत्येक टर्माचो रिजल्ट जालो काय हांगासर येवन रिजल्ट दिताले प्रत्येक भुरग्याच्या पेरंट्सांक आनी हांगासर आमी टेबल घालून बसताले आनी सर म्हाका आनी एकटो फ्रेंड म्हणून आमकां दोगांकूय घेवन बसतालो कारण आमी मागीर कळ्ळें शिकप कशें तें आमी पास जाता म्हणून सर आमकां घेवन बसतालो सर एके सायडीन भुरगीं बसतालो एके सायडीन हांव दोन रिजल्ट काडून हातीन दिवप पेरंट्सांच्या सर सगळें मागीर एक्सप्लेन करता आनी चडशे फावटी प्रत्येक पेरंट येवन आपल्या बऱ्या पद्दतीन उलयतात आमी काम कसलें करता सो ह्यो गजाली म्हाका आजून सुद्दां याद जाता जंय लायफ म्हणजे कितें ह्यो गजाली आमकां ह्या संस्थेन शिकयल्यो आमी सदींच म्हणटा की बाबा म्हाका शिकपाक टायम ना म्हाका खूब कामां आसात आनी आमचीच कामां किंवा आमचेच प्रॉब्लम्स ते जगांतले सगळ्यांत व्हडले प्रॉब्लम्स अशें आमकां साहित्य अकादमीचो पुरस्कार घेवपाक जेन्ना आमी भुवनेश्वर गेले 19 तारखेच्या राज्यात गेले 24
आमचे इतले अधिकृत ज्यो 24 भासो आसा 24 लँग्वेजीस आसा त्या 24 लँग्वेजींतले सगळे साहित्यीक सगळे विनर्स अवॉर्डीचे आसा ते आमच्या हातान एकी कडेन आमकां मेळ्ळे. जे जम्मू एंड काश्मीर पासून ते केरला मेरेनचो प्रत्येक लोक थंय आमकां प्रत्येक भाशेंतलो लोक थंय आमकां एकी कडेन मेळ्ळो. प्रत्येक भाशेंतले कल्चर आमकां कळ्ळें, प्रत्येक भाशेंतलो समाज आमकां कळ्ळो. आणि हे सगळें करता आसतना म्हाका सुद्दां दिसतालें की बाबा म्हाजें लायफ हें सगळ्यां परस वेगळें आसा आनी म्हाजे प्रॉब्लम्स हे वेगळे आसात, म्हाज्या सारकिले प्रॉब्लम्स आनी कोणाक ना अशें म्हाका तरी दिसतालें. पूण थंय गेले उपरांत कळ्ळें की बाबा आमी गोंयांत जे आसात किंवा आमच्या वाठारांत जी आमी कितें लायफ जगता ही सगळ्यांत बेस्ट लायफ आसा. आमच्या सारकिली लायफ आनी कोणाक ना. कारण आमच्या वांगडा 2 साहित्यीक अशे आसले, एकटे आसले गुजराती, हांव मुद्दम सांगता, एकटे आसले गुजराती आमच्या वांगडा 32 वर्सांचे चेडूं आनी ते पुरस्कार बीन घेतलो. दुसरे दिसा आपल्या बरोबर व्यक्त करपाचो प्रोग्राम आसलो तेन्ना ते म्हणून गेले आपल्याक साहित्य केन्ना मेळ्ळें. तर जेन्ना आपूण चकमे बिस्तर पर बेटे की मौत के बहुत करीब जाकर मुझे साहित्य मिला. कारण कोविडा टायमार ताका कोविड जालो. कोविड जाल्या उपरांत तेचे एक लंग्स गेले, ताका न्युमोनिया जालो, एक लंग्स तेचे कंप्लीट गेले. 5 महिने ते चेडूं जाग्यार पडले. 5 महिने जाग्यार पडले उपरांत तेची वाचा गेली. वाचा गेले उपरांत फक्त तेचो हात काम करतालो. आणि ह्या टायमार तेणी साहित्य बरयलें आनी त्या साहित्यांतल्यान तेणी 3 पुस्तकां बरयलीं. त्या 3 पुस्तकांतल्या एका पुस्तकाक ताका साहित्य अकादमीचो पुरस्कार मेळ्ळो. म्हणजे साहित्य एका मनशाक खंय व्हरू शकता किंवा आपली क्रिएटिव्हिटी एका मनशाक खंयच्या लेवलार व्हरू शकता हें आमकां तेन्ना कळ्ळें. एक इन्स्पिरेशन घेवपा खातीर अथवा इतल्या हाल अपेश्टांतल्यान हे जे कितें साहित्य अकादमीचो पुरस्कार येता व्हडलो पुरस्कार जेका फावो जाला हें एक ल्हान काम न्ही, व्हडलें काम आसा. शुन्यांतल्यान ताणें विश्व निर्माण केलें. प्रत्येक जण आसा हो शुन्यांतल्यानच घडटा आनी शुन्य हेंच व्हडलें आसा कारण सगळे संसार हो सुद्दां शुन्यांतल्यानच आसा आनी त्या संवसारांतल्यान संवसारा कडेन वयता ताका म्हणून आध्यात्मीक विचार आसा. आनी खरेंच आमी जे घडटा आमी कितें आसा ते आमच्या गुरुजनांच्या आशिर्वादान आसा, तांच्या सान्निध्यान आसा. आनी ही हायर सेकंडरी कमलेश्वर हायर सेकंडरी जी आसा ह्या हायर सेकंडरी म्हाका कितें दिलां तर तें दिलां आपुलकी, प्रेम. आनी जर तूं खंय तरी फाटीं रावता जाल्यार तुका तेंको दिवन तूं फुडें वचप. कारण हांव सुद्दां शेताचें निमित्त धरून क्लासांतल्यान बंक मारपी भुरगो. म्हज्या म्हणजे आतां धारांचे येतात ते भुरगीं येयल्यात केरयेंतल्यान त्या भुरग्यांक केन्ना तरी हांव काणी सांगता, हांगच्यो काणी सांगता. तर हांव सुद्दां शेतकरी कुटुंबांतलो पण म्हाका लज दिसना शेतांतली. अजूनय हांव शेतांत काम करता, प्लांटेशन आनी कितें आसा खड्डे मारपाक जाय आनी कितें एवरीथींग वी डू. ते लज दिसना खंयचीच. म्हणजे जशें अद्वैतान म्हटलें खंयच्याच कामाची लज घेवपाक जायना, निर्भीडपणान प्रत्येक कामाक फुडें वचूंक जाय तें आसा. मागीर म्हाका दिसतालें थंय एक रॅपर पडलो तो आतां उखलूंक जाय पूण मागीर तो उखलूंक जाय कारण त्या वेळाचेर बरोबर जावचें ना म्हणून उगी रावलो. पूण जें कितें दिसता पळय म्हणजे ल्हानशी जबाबदारी आसता, कितेंय पडलेलें आसत न्ही ती एक सामाजीक बांधिलकी ह्या दृश्टींतल्यान आसा. कितें करपाची गरज आसा तर आमी विचार बदलपाची गरज आसा, विचारांची दिशा बदलपाची गरज आसा. कारण विचारांतल्यान कृतीक जन्म मेळटा आनी ह्या कृतींतल्यान मनीस घडत वता. जे जे कोण आसा ते सगळे आमी कृतींतल्यान वळखले वता. आमची एक्शन कितें आसा ते एक्शन gives us identity. आणि आमी फक्त आयडेंटिटी खातीर जगप ना, आमी ताचे परस आमचे फुडें काम आसा की अशें म्हणटा की आयुश्यांत 4 गजाली आसात. पयलें आसा हें यश. तुम्ही विद्यार्थी दशेत आसा, ब्रह्मचारी आश्रम ताका म्हणटा, तर ह्या दशेत आमी सगळ्यांनी यश संपादन करपा खातीर फुडें वता. जेन्ना गृहस्थाश्रमांत हळूहळू आमी प्रवेश करतले, आमचे विवाह आसतलो आनी भुरगीं आसतलीं, त्या